एप्लिकेशन करपाचे हेतू कितें म्हणजे ते फायली कितें जाता. आमी पयलीं हांव आमदार जेन्ना जेन्ना पीडब्ल्यूडीन डिविजनान दिताले तितून ते फायली इन्वर्ट करताले ना करताले, पूण खंय तरी लोकांचे मागीर फायली मेळना जाल्यार अशें आसतालें. सो हितून भितर फायली मेळपाचो प्रश्नूच ना. पयलीं कितें जातालें की it was fixed आनी मागीर ते सूर जे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आसताले ते मागीर रेंव वाडली हें वाडलें म्हूण मागीर फाटीं फुडें सरताले. So we have kept a variable limit आनी आतां कॉस्ट जाता 60,000 per toilet with double exit tank बांदपाचें. सो लोकांनी कांय फारीक करपाचें ना. It is free of cost for people whose income is less than 1.5 lakh rupees per year. Initially may be मातसो टायम लागतलो, बट ओवरऑल मागीर within application within 1 month will be process आनी कॉन्ट्रॅक्टर तेंच्या सुलभाचे म्हाका दिसता खूब तरी अपॉयंट केल्ले आसा. They will be allotted to Sulabh will allot the contractor आनी विदीन 2 मंथ्सा भितर एक एक टॉयलेट बांदपाक जाय असो विशय आमी हातीन घेतलेलो आसा. की आमची स्टेट पयलीं देशा भितर ओडीए फ्री आशिल्ली, ओडीए फुडें सेम टॉयलेट सगळ्यांक आशिल्लें. आतां हे गोश्टीक ऑलमोस्ट 2-3 वर्सां जालीं, लोक वाडल्या, लोकसंख्या वाडटा, एक घरान मे बी फॅमिली वाडटा. सो कोणाक इंट्रस्ट आसा जाल्यार आमी 500च करता, व्हडले हजारांनी करूं ना. सो ज्यो गोश्टी आसा हांवें सांगला रिपीट जावचे ना. 5 वर्सां आतां कितें जाता, पयलीं टॉयलेटी बांदलेल्यो आसल्यो आमी पीडब्ल्यूडीन 1985 बांदता, 84-85 बांदता. तितून भितर थोड्याचे आतां आमकां कंप्लेन येयल्यो की जरी तरी आमचे टॉयलेट आसा आमचें सोकपीट भरला, आमचे कितें पयशे जायना. सो मे बी हेंकां आमी परतून टॉयलेट बांदून दितले.